Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. तर काल इंडिया अहेडचो एक सर्वे जालो, ओपिनियन पोल सर्वे. तांच्यांनी जो सर्वे केलो गोंयभर, तातूंत आम आदमी पार्टीक बरीं मतां दिल्या. म्हणजे आमी बीजेपीच्या कांय पर्सेंटेज फाटल्यान आसा, पूण काँग्रेसीच्या मुखार आसा. आमी खूब मुखार आसा. आमी सगळे जाणा की 14 म्हयने उरल्या इलेक्शनाक. ह्या 14 म्हयन्यान ही पर्सेंटेज आमी आनिकूय वाडोवपाक शकता. बीजेपीक सगळ्यांत चड वोट्स ह्या सर्वेन मेळ्ळ्या आनी ते आम आदमी पार्टीक हो दुसरो पर्याय म्हणून आतां पळोवपाक लागल्या. एमजीपी आनी गोवा फॉरवर्ड हे पक्ष, तांकां लोक विटल्या. दुसरे, गोवा फॉरवर्ड हो ह्या फावटी फातोडानूच फॉरवर्डाचेर येता काय म्हणून दुबाव पडला लोकांक. सर्वेंतलें हांव तुमकां सांगता, बीजेपीतले, बीजेपीक जांच्यांनी वोट केल्ले 33%, त्या लोकांक विचारलें की तुमकां सेकंड ऑप्शन जर दिलें जाल्यार तुमी कोणाक वोट करतले, जाल्यार ऑलमोस्ट 15% बीजेपींतल्या लोकांनी सांगलें की आमी आम आदमी पार्टीक वोट करतले म्हणून.